गिताचो अंक 826 पेज 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं जोडया, दोरया देवाक वाखाणुया, आनोद आमचो ताका जोया. तारोणा तूं कडप दोनिया, जिविता तूं चोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. तारोणा तूं कडप दोनिया, जिविता तूं चोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, भाग्योंत लॉरेन्साचे परबेक आमी सव्या दिसा हे तयारेंत आसा आनी आयज पवित्र सभा सुमिया जेजूच्या रुपांतराची परब संभ्रमता. जेजूचें रुपांतर आमकां देवाची खोलायेन वळख आमकां घेवंक आपयता. जसो देवा आनी जेजू मोदें बापाय आनी पुताचो संबंद आसलो, तोच संबंद आमचे सवें देवान घडून हाडला. आनी ह्याच पासत जसो तो देवाचो पूत, तशी ताची आमी आपुरबायेची भुरगीं. जसो तो देवाच्या संबंदान जियेलो, तसोच आमी आमच्या भावार्था वरवीं मागण्या वरवीं देवाच्या संबंदान आमकां जिवंक आपयता. आयज ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी देवाची भुरगीं कशीं वाडूंक आनी देवाक सदांच आमच्या जिविता वरवीं धादोसपण हाडूंक आमकां कृपा मागून घेवया. पूण जायते पावटी देवाची भुरगीं कशीं जिवंक आमी चुकल्या. आमी देवाक आमी पोरो घातला, ताच्या संबंदान जिवंक आमी विसरल्या. हे खातीर आमची चुकी वळखून घेवया आनी खालतीकायेन ताचे काकलुतीक उलो करून म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उचारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मोरयेक, सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somia kalutko, somia kalutko, Krista kalutko, Krista kalutko, somia kalutko. देवाची मोहिमा उच्चारून म्हणुया, मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया, सर पदवेदारा देवा बाबा
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेडे, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे नोवेन भेटयता आंतोनियो रॉड्रिगीस आनी ताचो कुटुंब. खेरीत भाशेन ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच मागुया ग्रासियानो आनी वेरोनिका नुनीस हांच्या कुटुंबा पासत आयच्या ह्या नोवेनाची मांदावळ करतात कवडे, भामोटे, पानकेले ह्यो समुदाय. तर आज खेरीत भाशेन ह्या समुदायांतल्या दर एका कुटुंबाचेर बागयोंत लोरेसा वरवीं देवान आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. सर्गीच्या बापा, रुपान तोलले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाड तीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांकाल पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेन वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासणां दवरलीं आनी एक जाणटो एका स्नानार बसलो. ताचें नेस्प आवरण हिमा पोरी धवें, ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताचें शिवासण एका उज्याच्या आकट्या पुरी आनी ताचीं चाकरां जळटल्या उज्या पुरी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. ओजारांचे ओजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगल्या पोरजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे प्रथमे वयर तोच व्हरतो. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे प्रथमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रेतूम मुरगोटूं, दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे प्रथमे वयर तोच व्हरतो. सगल्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोडटात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगळे प्रथमे वयर तोच व्हरतो.
कित्याक म्हणल्यार तूंच सोर्वेस्पोर, सगल्या संवसारांत तूंच बोव व्हरतो, सगल्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब: सोर्वेस्पोर राजवट चलयता, सगले प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. उद्गार. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvesporak, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvesporak, zui zui. हो म्हजो पूत किरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगलें म्हजें दादूसपण, तुमी ताचें आयकात. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvesporak, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvesporak, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा पोरबोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या कुश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवां, जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोस्त्रां उजवाडा परी धवीफूल जालीं. ओवचितूच मोइजेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खुशी जाल्यार तूं 3 तोंबू हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोळीत कुपान ताचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक थाळो असो आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भियोन साश्टांगी पडले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भियो नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनीक कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ये वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणां, आयज पवित्र सभा सुमिया जेजूचें रुपांतर ही परब संभ्रमता. आनी ह्या परबे समयार आमी जाणा बागयोंत लोरेसाची परबेक आमी तयारी करता आनी शुभ वर्तमानांतली एक एक वळ घेवन आमी ताचेर नियाळ करता. आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक ही वळ आमी विचून काडल्या. ती म्हणल्यार, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात. हाचेर आमी नियाळ करतना आमच्या कुटुंबांनी आमी नदर मारुया. ही काणी नवी काणी न्हय, ही खबर आमकां रुचीची न्हय,
ही खबर आमी आयकूंक ना अशें न्हय, पूण कितलेच फावटी आयकल्या, पळयल्या आनी आमच्या कुटुंबान आमी त्यो अनुभवल्या. आवय बापूय जेन्ना घराब्यान एकटोच आपुरबायेचो पूत आसा जाल्यार, एकटीच आपुरबायेची धूव आसा जाल्यार तिचो कितलो मोग करता आनी कितलो ताचे सवें आपली काळजी घेता तें आमकां कळोन येता. हें हांवें तुमकां सांगची गरज ना, पूण आमी पळयलां की हे एकटोच पूत म्हजो म्हणटोच हांव ताचो मोग करतां. एकटीच धूव म्हजी, हांव ताची आपुरबाय करतां. तांकां जाय तें हांव दितां. आनी वाडली म्हणटोच म्हजो एकूच हुस्को आवडो म्हणल्यार ताणें म्हाका धादोसपण हाडचें. हें आमच्या कुटुंबाचें वातावरण आवय बापूय आनी भुरग्यां मदलें. आयज जेजूचें रुपांतर आमकां असलो तरी देखावो आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. तो देखावो म्हणल्यार आयची परब आमकां उगडास करता. जेजूच्या पाटलावदारांक आनी अदीक करून शिसांक उगडास करता. जेजू न्हय फकत एक धर्मीक गुरू, जेजू न्हय फकत एक मिलाग्री करणार, पूण तो खऱ्यांनीच जावन आसा देवाचो पूत. आनी ह्या देवाच्या पुताची ओळख आमच्या भावार्था वरवीं, आमच्या मागण्याच्या संबंदा वरवीं आमकां मेळटा. आनी जितली आमी देवाचेर भावार्थ धरून मागण्याच्या संबंदान आमी जियेता तेन्ना आमकां उगडास येता की जेजूच्या बावतिस्मा दिसा हो गूट आमकां उक्तो जाल्लो. जेजून जेन्ना पवित्र स्नान घेतलोलें तेन्ना असोच ताळो आयकूंक आयल्लो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर सगलें म्हजें दादोसपण आसा, ताचें तुमी आयकात. उगडापें जालें की वो जावन आसा खेरीत आपुरबायेचो देवाचो पूत. जाल्यार देवाचो पूत जाल्यार तो न्हय फकत एक आमकां देखावो, पूण ताचे मदें आनी देवा मदें कितलो खोल संबंद आसा तो आमी पळयता. तो म्हणटा हो म्हजो पूत आनी कोणाचो न्हय, तो म्हज्या आपुरबायेचो पूत आनी तो ताचेर सगलें म्हजें धादोसपण आसा. आनी तें करतना जेजू खेरीत भाशेन आपल्या जिवितान तो आपलें जिवीत फुडें व्हरतना हें तो करूंक वावुरता. देवाचो मोगाचो पूत तो म्हणटोच मोगाचो पूत कसो देवाच्या संबंदान तो जियेता आनी देवाक खालतो रावून जें कितें देव ताका सांगता, बापूय कितें सांगता त्या प्रमाणे आपल्या जिविताची तो पावलां मारता. देव ताका कांय उणें जावंक दिना. घडये मनीस कसो ताच्या जिवितान दूख आयले, कोश्ट आयले, पूण ताणें ताका सांडूंक ना, कित्याक तो जावन आसा देवाचे आपुरबायेचो. आनी शेवटाक कितें जालें, हो जेजू जे देवान ताका बासायल्लें, एक कार्य दिल्लें तें शेवट पर्यंत ताणें पाळलें आनी ह्या आपल्या बापायक ताणें धादोसपण हाडलें. जसो बावतिस्मा वरवीं आमकां उगडापो जाल्लो हो गूट की हो जावन आसा खेरीत देवाचो आपुरबायेचो पूत, आमच्या बावतिस्मा वेळार आमी दर एक क्रिस्तांव देवाचो आपुरबायेचो पूत, आपुरबायेची धूव आमी जाल्या. आनी देव आमकां तेंच म्हणूंक रावता की हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव, हाचेर म्हजें दादोसपण आसा,
हाचेर म्हजें दादोसपण आसा अशें तो म्हणूंक रावता. आमची आपुरबाय तो करता. आनी ही आपुरबाय आमकां आमच्या आवय बापाय वरवीं आमकां दिसती पडटा. केन्ना एक बापूय वा आवय आपल्या पुताक म्हणटा हो म्हजो पूत. पुतान वो धुवेन समाजान जावं वावराचे सुवातेर जावं शिकपाचे सुवातेर बरें नांव हाडलां, एक बरें कार्य केलां. तेन्ना हांव अभिमानान एक बापूय आनी आवय दुसऱ्यांक सांगता हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव अशें ती सांगतात. देवान इस्रायल पोरजेचो मोग केलो आनी सदांच म्हणली ही म्हजी पोरजा. कित्याक हे पोरजेचो तो खूब मोग करतालो, खूब मोग करता देखून ताका फावो त्या वेळार ताचे सवे तो पावतालो. दुसऱ्या वद्दान हांव अभिमानान तर देव आपले पोरजी विशीं सांगतालो, एक बापूय तर आपल्या पुता आनी धुवे विशीं सांगूंक सोदता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं कशीं देवान म्हणूंक जाय ही म्हजी आपुरबायेची धूव, आपुरबायेचो पूत. पूण जायते फावटी आमी आवय बापायक आमी पाठ करता, आवय बापायचें सांगलोलें आयकना, तेन्ना आमकां खेरीत भाशेन आवय बापायक लॉस दिसता सांगूंक की हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव अशें दुसऱ्यांक सांगूंक लॉस दिसता. आवय बापायक तर लॉस दिसता जाल्यार देवाक कितें दिसूंक जाय. इस्रायल पोरजेक देव म्हणटालो ही म्हजी पोरजा. पूण कितले फावटी देवा आड ती गेली, देवा आड ताणें वायट केलें, देवाच्यो आज्ञा ताणें मोडल्यो. पूण तरी आसतना देवान ही पोरजेची आपुरबाय केली. तेच भाशेन एक आवय बापूय आपलो भुरगो कितलोय पाड जावं वायट जावं पूण ताची आपुरबाय करिनासतना रावना. म्हणल्यार ताका फावो त्या वेळार जेवण दिता, फावो त्या वेळार ताचें न्हेसपाचें पळयता, फावो त्या वेळार ताका शिकपाचें ताचें पळयता. आनी हे भाशेन आपल्या पुताची आपुरबाय आनी ताचो खेरीत भाशेन धुवेची आपुरबाय तो करीत रावता. तशेंच एका क्रिस्तांवाक देव आपुरबाय करता. आमकां दिसता आमच्या जिवितान कोश्ट आयले म्हूण देवान आमकां सांडल्यात, आमकां दिसता आमच्या जिवितान प्रोस्ट आयल्यात म्हूण आमकां देवान पोरो घाल्यांक. इस्रायल पोरजेक ताणें तशें केलें ना. ती कितली वायट जावं पूण परत परत ताच्या आदाराक पावलो, परत परत ताची आपुरबाय ताणें केली. तेच भाशेन देव आपले पोरजेची वा आपल्या पुता आनी धुवांची आपुरबाय करता. तांच्या संकोश्टान तो वांटो घेता, दुखान तो वांटो घेता, तांच्या आदाराक तो पावता आनी हे भाशेन ताची आपुरबाय तो करीत रावता. पूण तिसरें आसा, ताणें आपल्या पुताक म्हणलें ताचेर आसा म्हजें धादोसपण. आयज हांव क्रिस्तांव कसो, म्हज्या आवय बापायक घडये हांवें पोरो घातल्यान तांकां दादोस आमी करूंक ना. जायते फावटी हाका लागून आवय बापूय म्हणटा तूं जल्मुकूच नासलो जाल्यार अदीक बरें जातलें आसलें, कित्याक इतलें तुजे पासत केलें पूण तरी आसतना तुवें म्हजें सांगणें आयकूंक ना आनी तूं तुजे वाटेन चल्ला आनी सगळेंच एके भाशेन म्हजें सोंपण निर्फळ करून उडयलां. आनी ह्या पासत केन्ना केन्ना रागान ओ केन्ना केन्ना बेजार जावन तो म्हणटा तूं जल्मुकूच नासलो जाल्यार अदीक बरें जातें. पूण देव आमकां अशें म्हणूना, पूण तो रावता केन्ना तरी आमच्या जिविताची आमी नवसरणी करतल्या आनी परत देवा सरशी देवाचे वेंगेन आमी येतल्या. आनी जशें जेजून आपल्या बापायक दादोसपण हाडलें तेच भाशेन आमी ताची भुरगीं देवाक दादोसपण हाडटल्या म्हूण तो रावता. हें आमी कशें करूंक जाता? पयले सुवातेर आमचो भावार्थ देवाचेर आमी थीर करूंक जाय. ह्या दिसांनी आमकां भावार्थाच्यो कोरण्यो करूंक जाय तो वेळ मेळटा. घडये आमी हे मिसाचे भेटेन आमच्या हाजीरपणान आमी वांटो घेना,
पूण आमी ओत्मीक वाटेन आमी घरान बसून आमकां कितें टीव्हीचेर मोबायलाचेर आमचे मीस चलता, तातूंत आमी ओत्मीक वाटेन आमची वाड करूंक आनी देवाच्या संबंदान जिवंक, देवाचेर भावार्थ आसा म्हूण दाखोवंक आमी तातूंत वांटो घेता. पूण थोड्यांनी जाल्यार देवाक सोडला. मीस म्हणटात ते तांकां आतां नाका, मागणें म्हणटात ते तांकां नाका, आनी ती देवा सुरशींनी पयस केल्या. अशें घडना जावंक आयच्या दिसा आमी मागुया देवाचेर आमचो भावार्थ थीर जावंक, आनी अदीक करून जेजू देवाचो पूत म्हणटोच हें स्वत आमी मानून घेवंक, ह्या पुता बरोबर आमी देवाची भुरगीं कशीं आमी वाडूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर मागणें करूंक आमकां वेळ मेळटा. जावं घराब्यान जावं आमच्या खासगी जिवितान देवाचें उतर वाचूंक कितलोसोच वेळ आमकां मेळटा. ह्या उतरां ह्या देवाच्या ह्या मागण्या वरवीं देवा कडेन आमी संबंद सांबाळूंक जाता. घडये आमी आमच्या वायटा वरवीं देवा कडलो संबंद आमी पयस केला, पूण आमच्या मागण्या वरवीं देवाक अदीक लागीं सरूंक जाता आनी आमी वळखून घेवंक जाता की हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव. म्हणटोच म्हज्यान देवाक कशें दादोसपण हाडूंक जाता. आनी देव आमकां म्हणटा ताचें तुमी आयकात. जेजून देवाचो पूत कसो, आपुरबायेचो पूत कसो, ताणें सदांच देवाच्या सांगण्यांक कान दिलो आनी देवाच्या सांगण्या प्रमाणे आपलें जिवीत तो जियेलो. आयज आमी देवाची आपुरबायेची पूत धुवो कशी, जे देव आमकां सांगता ताचें तुमी आयकात. ताचें आयकप म्हणल्यार ताच्या उतरां प्रमाणे आमी चलप, ताच्यो आज्ञा आमच्या जिवितान आमी पाळप. आनी जेन्ना आमी ताचें आयकून आमचें जिवीत आमी सारता, तेन्नाच आमच्या जिवितान आमी देवाची आपुरबायेची पूत धुवो कशी आमी ताका दादोसपण आमच्यान हाडूंक जाता. आयच्या दिसा ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी हो ताळो आयकुया आनी देवाक म्हणूंक एक सयेक दिवया. ओ म्हजो आपुरबायेचो पूत, ही म्हजी आपुरबायेची धूव, ताचेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजून देवाचें आयकून सदांच ताचे सोकला तो जियेलो, ताच्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत सारलें आनी शेवट पर्यंत तो ताका तो खालतो रावलो. आयज ताची भुरगीं कशीं आमी जियेतना आमी सदांच ताच्या पुताचें आमी आयकूंक आनी आमच्या जिवितान देवाक दादोसपण हाडूंक देवा लागीं ह्या मिसान आमकां कृपा मागून घेवया. उबी रावया. हे देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवाक सांगुया आनी आमकां जाय तें देवा लागीं मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखून आपले पोरजेक ह्या जिव्या देवाची ओळख देवाच्या उतरांतल्यान आनी संस्कारांतल्यान दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या गांवान भायर आयलोल्या एकसुऱ्या आनी दुखवलोल्या सोवे जेजूचो उपकार पळोवंक आनी तांचो परामोस करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतेल्या कवडे बामोटे पानकेले वाड्याच्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या
जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. थोडोसो वेळ ओगी रावून आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. अदीक करून आमच्या भुरग्यांचो उगडास करुया. आमची भुरगीं ती मोगाची भुरगीं, आपुरबायेची भुरगीं, पूण जायत्या कारणांक लागून ती आमचे वेगेंतली पयस गेल्या आनी देव धर्म नासलोले परी ती जियेतात. तांचो उगडास करून खेरीत मागणें तांचे पासत करुया. भो मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची तूं मागणी दोयन आयकून घे. सदांच तुज्या पुताच्या सांगण्या परमोणे आमचें जिवीत मांदावळीन घालूंक आनी सदांच तुजी आपुरबायेची पूत दो कशी आमी जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गिताचो अंक C18 पेज 36. Jadný kdo somor vita, amci mona somor puja. Atmi kdo to jar kurta, kalza amci to jar korja. Jadný da Carlos petuita, आमी आमची जीण भेटूया. क्रिस्ता रोगोतो करून दिता, पिवूंक आमी आयती जावया. मोगाळ बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोहिमेवोन देवा आमचे बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकोय आनी ती पवित्र कर. तांचे वरवीं पातकांचो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. हे आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विंचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपले वैभव विचित्रपणी परगट केले आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीचे सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशी ताणें मोना शिसांची खुर्साच्या येणपणांक केली आयती आनी जी मोहिमा एक दीस ताचे गुडाट कुडीक फावो जातली तीच आपले असोक्त मनशा सोयंबाचे कुडीन आदी फुडेंच अजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोशान आमी गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गांनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान, ओ स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नामी येता ताका जय, ओ स्वर्गी तुका जय जय. बापा, करोस नुबोवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पोरगोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरून तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सुरवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भागिवोन जुसेम, भागिवोन धर्म दुथाम आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें. ह्या मागण्या वरवीं आमी ओळखून घेता आमी देवाची मोगाची अपुरबायेची पूत धुवो म्हूण. ह्या वेळार ताच्या भुरग्यांचें जिवीत आमी जिवंक आमी ताका उलो करून आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी असतो देवाचो आपुरबायेचो पूत. ह्या जेजूक शेवून ताची भुरगीं कशी आमी जिवंक फुडें सरतात ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेता त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडोवन आमच्यो कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो पोरजोळीत जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मनशा मोदे व्हरतो तूं शेगुणांनी फाकी तूं. पृथ्वीर देवा पुरजितो जेजू सारको गुळी तूं. घालत्या मोगान दूर दिसा सेवा केली पुरजेची. चालोय उतरान आनी जिणे गुरु याज्ञे आनी बोली. आमची काळजा उबारू तुका भोगता वाकांता. पवित्र आत्म्या सांगाती बापा पुता गदीन वाचता. आमेन. भाग्यवंत लॉरेन्स आमचे पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्यो बासण्यो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षाचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय
आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोळ्ळी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवाचो आदार आसूं आमचे थाय आमेन Bogta martir Sant Lorenz Burgis puni Sant Eroi Tuga Roma Shara Pran Carloi tu Sobota Varu Kołkniaci porza Roma Shara Pran Carloi tu Sobota